welcome back to InGoa News. A newly built shed near the school poses a serious risk, especially to young children. The shade structure is dangerously close to high-tension electricity lines with live wires within reach. Urgent action is needed to prevent potential disaster. We'll keep you updated as more details emerge. नमस्कार. आम्ही सांगे मतदारसंघाच्या पाजीमळ जो सावडीमळ गांव आसा त्या गांवाक भितर आसा जी कॉलनी आसा WRDची ते हितून आसा. तितून सरकारी प्राथमीक विद्यालय आसा आनी एक बालवाडी आसा त्या हितून आसा आवाराक आसा. आनी त्या आवाराक जर तुम्ही पळयत जाल्यार सरकाराचो अजब प्रकार, पंचायतीचो अजब प्रकार तुमच्या दोळ्या मुखार हांगा दिसून येता. ही नवीन स्टेज जी आसा ती स्टेज बांदली आसा ह्या स्कुलाक किंवा जे भुरगे आसा बालवाडी यांचे खातीर प्रोग्राम घेवपा खातीर स्टेज बांदली आसा. पूण स्टेज बांदता आसतना तिजे जर पळयत फाटल्यान जाल्यार तिजो प्रकार जर पळयत जाल्यार वयले हाय टेन्शन आनी सकयल लो टेन्शन जी वायर गेले आसा ती ह्या स्टेजीच्या पत्र्या तेकोन गेल्ली आसा. ही स्टेज सुद्दां प्रॉपर कॉन्ट्रॅक्ट हेजिना जो आमी म्हणटात कॉन्क्रीट घालून जाल्ली ना, तर ही पत्र्याची आसा, लोखंड वापरले आसा. आनी कदाचित हांगा जर जी हाय टेन्शन किंवा लो टेन्शन जी वायर आमी म्हणटात ती मोजकीच आमी म्हणटा 1 मिटराच्या अंतराची आसा आनी ती तुटून जर पडली ह्या पत्र्याचेर जाल्यार मोठो घात हांगा अपघात जावपाची शक्यता आसा. आमी एक्सिडंट म्हणटा, एक्सिडंट केन्ना म्हणटा जेन्ना एक्सिडंट जाता तो चुकोन जाता, कांय नजर चुकीन जाता. पूण मुद्दम घात जो आसा, घातपात केन्ना म्हणटा जेन्ना मुद्दम करतात तेका आमी घातपात म्हणटा. आनी हो मुद्दम केल्लो आसा. हो खंय तरी ह्या भुरग्याच्या जिवाचेर खेळपाचो खेळ मांडला काय कितें असो एक प्रश्न निर्माण जाता. जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर हें काम करता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक सुद्दां तेंच कळपाक जाय हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण अडाणी असो काय कितें असो प्रश्न जो आसा तो सर्वसामान्य लोकांक पडटा. कारण स्टेज जेन्ना बांदता जेन्ना हाय टेन्शन किंवा लो टेन्शन जी वायर वयता तेन्ना ते सकयल ही स्टेज जावपाक जायना. कारण ती लोखणाची आनी पत्र्यांची स्टेज आसा. हांगा धाकटी भुरगीं आसा जी बालवाडीक येता ती चुकोन जर हांगा हाय टेन्शन किंवा लो टेन्शना वायर जर तांकां टच जाली स्टेजीक आनी ते कदाचित जर खांब्याक हात लायलो तर मोठी दुर्घटना ही सांग्यार जावपाक शकता. तेका लागून जी पंचायतीन हो खंय तरी कामाचो हें घेतलो आसा ते पंचायतीन आयज चिंतपाक जाय. नवीन सरपंच जी कोण नेमलेले आसा तिणी हेजी पाहणी करून तात्काळ एक सायडीच्यान जी वाडलेली हें आसा जी लेफ्ट सायडीन जी हें आसा पत्री घातल्या ते काडून खंय तरी सायडीन घालपाक. कारण जागो भरपूर आसा. हें इतलें बांद दवरून ह्या भुरग्याच्या जिवाचे खेळचे परस भुरग्याचें जीवन कशें सुरक्षीत रावतलें हेजेर काळजी घेवपाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.